पुगचनो मुरियेच्या कथावळी काळजाच्या फेस्ताच्या मिसाक तुमकां स्वागत करता। हे मीस यूट्यूबाचेर अपलोड करूंक आमकां कुमो केल्या। मोती रॉड्रिगस आनी कुटाम फर्ला, जॉय सांती सोजा आनी कुटाम जॉय प्रो साउंड्स बीसी रोड, वॉल्टर पिंटो आनी कुटाम न्यू प्रिंस टेलर्स कत्री आनी प्रावीण गल्बावो आनी कुटाम स्पायसी केटरर्स हांचे खातीर ह्या मिसा वळार आमी प्रत्येक जावन मागया। संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून काळजां आमची तुझे ते उभारून तुका हरसून तुका वर्णून गायता एका ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रसारा ये कृपेसा गोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रसारा ये कृपेसा गोरा। ह्या मिसाचे ते सवा हे परी आसात। अमिलिया टेलीस हाच्या पहिल्या जल्मा दिसाक अर्गां जावन जुलियाना टेलीस, एन्सिया टेलीस हाच्या 28व्या जल्मा दिसाक अर्गां जावन कुटमादारा, सिल्वेन नोरोन्ना ताचो जल्मा दिवस अर्गां दिता, विल्मा सिरावो लग्नाचो 32व वार्शिकोत्सव, अर्गां जावन विन्सेंट पेरेरा आनी कुटाम लाविना क्रास्ता, प्रत्येकी हृदया पासोतू लँडसी मोंतेरो, मॅथ्यू डिसोजा आणि कुटाम मोरियेच्या कथाबीन काळजाच्या मानाक, लुसी प्राईस आणि कुटाम मोरियेच्या कथाबीन काळजाच्या मानाक, मायकल डिसोजा आणि कुटाम वेलंकणी मायेच्या मानाक, पॅट्रिक डिसोजाच्या आत्म्याक रिटा डिसोजा, पॅट्रिक डिसोजाच्या आत्म्याक रोशन मोंतेरो आणि कुटाम, फ्लोरा काश्मीर डिसोजाच्या आत्म्याक रोज मारी आणि कुटाम, डेव्हिड आणि मॅग्दलेन रेबेल्लो हांच्या आत्म्याक प्रमिळा। ह्या मिसाचे बलिदान वेळार मागतात। बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन। आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताचे कोरपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सोवे आसो। क्रिस्त थंय भोमुगाच्या बाबानो आनी भयणीनो आज मोरयेच्या कथावेन काळजाचें फेस्त आमी संभ्रमतांव। मोरये मायक मान करन तिच्या काळजाक मान करन आमी भेटोवच्या ह्या पवित्र बलिदानाक आमकां सामी आयती करया। आमी आदारल्यो सुखी वळखून घेवया। मोरयेच्या कथावेन काळजांत असलें जिवीत निश्कळंक नितळ निर्मळ आमच्या नातल्या त्या गणिताचो उडास काडन देवा लागचें आमी बक्षणां मागून आमकां सामी आयती करया। हांव पातकी केल्या सरपद विदा देव आमची एकाकूत करू आणि आमचे पातकाम बघसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावो आमेन। सोमियांक
आमच्या बापा भगवत अंकार मुरीच्या काळजान पवित्रत्म्याक फावत असल्या बिडार तुवें तयार केले. तेच अंकार मुरीचे विनंतीर आमच्या सवय सदां राव आनी आमकां तुजे महिमेचे मंदीर कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडसलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. इसाया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सगळ्या राष्ट्रां मदें तांची संतत किर्तीवन जातली आनी तांची पिळगी सगळ्या लोकां मदें. ती सर्वेस्परान आशिर्वाद दिल्ली संतत म्हूण तांकां पळयता ती सगळीं वळखून घेतली. हांव सर्वेस्परा थंय संतोसतलो, म्हजो अथमो म्हज्या देवा थंय उल्लासतलो. कित्याक मुकुटान नेटयलेल्या एका नोवऱ्या परी आनी भांगरान शंगर आयलेले एके होकले परी ताणें म्हाका तारणाच्या वस्त्रांनी न्हेसयलीं आनी प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुठलायली. जशें भूंय झडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किरलून वयर सरतात, तशेंच सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रां मुखार प्रामाणीकपण आनी वाखणणी वयर सरशी करतलो. देवाचें उतर हें देवाचें उपकार. सर्वेस्परा म्हज्या थारो कथय म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्परा म्हज्या थारो कथय म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्परा थंय संतोसता म्हजें काळीज. म्हज्या देवा सवें मेळटा म्हाका बोळ गठाय. म्हज्या दुस्मनाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सर्वण दिली म्हूण संतोसता. सर्वेस्परा म्हजें काळीज संतोसता. सर्वेस्पर मरण धरता आनी जिवीत दिता, फोंडाक देवयता आनी थंय तावन वयर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेस्तकाय दिता, तोस धरणीक शेवटिता आनी उखल उबारता. सर्वेस्परा म्हज्या तारोकांतोसता. धुळींतली दुबळ्या धाकट्यांक तो उखलता, गरिबांक कोयरांतली वयर काडटा, कुवरां मदें तांकां बसयता, मानाचें सिंहासन जण एकल्याक नम्यान दिता. सर्वेस्परा म्हज्या तारोकांतोसता. संतोसता. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Bagi tu vam par morie. Man hoglab favo sale. Tau zel malo Christam so so mi. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Service for tum che sove aso. Tum che sove aso. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुजलेमाक वेताली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्षेचे बरेच ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती फाटी परततना
भुरगो जेजू जेरुजलेमांतच रावलो। हें ताची माय बाप नेणा जाली। तो पैनऱ्यांच्या पंगडांत आसतलो म्हूण देखून एक दिसाची वाट चलोवन ती पाटी आयली। उपरांत तांणी आपल्या सयऱ्यां आनी वळखीच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना। देखून ताका सोदीत ती जेरुजलेमाक पाटी गेली। 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो। शिकोंदरा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सावालां घालनासलो, आनी ताची सावालां जावपी आयकले समेस्त ताचे जाणटेकायेक वेजमेज जाल्ले। ताका थंय पळोवन ताची मांय बाप अजाप जाली। तवळ ताची आवय ताच्या लागीं म्हणाली, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुकान तुका सोदून आसले हांव। ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात? ताणें उलयल्ल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना। उपरांत जेजू तांचे सांगता नजरेताक पाटी आयलो। तांकां तो खाल जावन जियेलो, पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो। देवाचे उतर हें, वाकणी तुका क्रिस्ता। क्रिस्तें आनी मुरेच्या कथावरी काल जाता म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो। कालच्या दिसा जेजूच्या भोवपवित्र काळजाचो दाबाजो आमी केलो। आज मुरयेच्या खातावेन काळजाचें फेस्त आमी करताव। काल पोताचेर आमची दिस्त, आज आवयचेर आमची दिस्त। काल पवित्र काळीज, आज खतावेन काळीज। तर जेजूचें काळीज पवित्र, मुरयेचें काळीज खतावेन। अर्थ एकच, पवित्र काळीज खतावेन काळीज, खतावेन काळीज तें पवित्र जावन आसा। पवित्र जावचें खत नातलेले वरवीं, आनी जेन्ना खत ना तें दळा तें पवित्र। जेजूच्या पवित्र काळजाक मान, मुरयेच्या पवित्र काळजाक मान। जेजूच्या पवित्र काळजाक आनी मुरयेच्या कथावेन काळजाक कांय तर व्यत्यास आसा गे। एकच, जेजूचें पवित्र काळीज संवसाराच्या मोगान भरलेलें, मनशाकोळ्याच्या मोगान लासलेलें। मुरयेचें काळीज देवाच्या मोगान भरलेलें। म्हणजे जेजून संवसाराचो या संवसाराचो संवसाराच्या मनशाकडचो मोग करताना देवाचो मोग करता म्हणून न्हय, वा मरयेन देवाचो मोग करता आसतना पेल्याचो मोग तो विसरले म्हणून न्हय, पूण जेजू ताचें काळीज संवसाराच्या मनशाकडच्या मोगान लासता। कित्याक? मनशाकडाक सोडवून दिवच्याक ताका देवान धाडलेलो, आनी तो देवाचो एकलोच मोगाचो पोत। मुरयेचें काळीज देवाच्या मोगान भरलेलें, म्हजें जिवीत म्हज्या सरस्वत देवाक, म्हज्या देवा तें म्हजो संतोश, म्हजो आत्मो संतोशता, म्हजो आत्मो उल्लासता म्हणलें स्तुती गायन तिणें केल्लें। आपणाचें काळीज आपणाचें जिवीत देवाक समर्पिल्लें। पूण हीं दोनूय काळजां आमकां शिकयतात एकच आसत, आमकां क्रिस्तांवांक आमचें काळीज देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान भरलेलें जायजें म्हणून। बाबानो आनी भयणीनो, आत्तां आयकलेल्या सुवातेची निमाणें उतरां, ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो वा आपल्याच्या काळजांत जगोवन दवरल्यो म्हणून आमी आयकत आहोत। कितें तिच्या अंतस्करणांत वा काळजांत तिणें जगोवन दवरलें? बडव्यान मरयेक इजबी हाडलेले घडये धांवन जेजूच्या स्वर्गारोहणा पर्यंत
जेजूच्या जिवितांत जायत्यो संगती घडल्यो. जेजूचो जल्म, त्या उपरांत इजिप्ताक पलायन, टेंपलांत भेटोवणी, उपरांत देवळांत जेजू सांडून गेल्लो. जेजूचे पब्लीक जिवीत ताणें केल्लें अजापा खाना नगरी घडलें तें जाल्लें तें पयलें अजाप. जेजून केल्लें पयलें अजाप उरलीं अजापां, उरली शिकोवण शिकी. जेजूचें कश्ट, जेजूचें कश्ट मरण, ताचे ती कुर्साची वाट, जेजूचें जिवन पण, आनी निमाणे जेजू स्वर्गारोहण जाल्लो. हीं सर्व घडितां मरियेन तिच्या काळजान जगोवन दवरलीं. एकाच उतरां सांगचें तर जेजूक तिणें आपणाच्या काळजान दवरलो. ह्यो सर्व संगती, जेजूच्या जिविताच्यो संगती आपल्या काळजान दवरल्यो म्हणटा आसतना जेजूकूस तिच्या काळजान तिणें दवरलें. तर आज मुरेच्या खातावण काळजाक आमी मान करताना, तिच्या खातावण काळजाचे फेस्त आमी करता आसतना आमकां देवाच्या उतरांतावन मेळचो संदेश कितें? जेजूक आमच्या काळजान आमी घेवचें, जेजूक आमच्या काळजान आमी जगोवन दवरचें. जशें जेजूचें काळीज पेल्याच्या मोगान भरलें, संवसाराच्या मनशाकडच्या मोगान भरलें, तशें आमचें काळीज पेल्याच्या मोगांत भरलेलें करचें. आनी कशें मोरयेचें काळीज देवाच्या मोगान भरलोन पेल्याच्या सेवे सक्रेंत आपणाक खाली करचें तसलें जालें, तशें आमचें काळीज पेल्याच्याय मोगान भरोवन पेल्याची साखरी सेवा करून तें देवाक आनी हेरांक समर्पले तसलें करचें. तो व्हड मोरीच्या खतामे काळजाक आनी जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी खरेपणी मान केल्ले बरी जाता. ही कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागोवन घेवया. सर्वस्वांचे मोगाळ बापा, काणीक जाऊन तुका दिता, मानून तुगे दयाळ बापा, घालतो तांचेर तुझे बेसा. कितेंच ना आमचे ह्या संसारा, असा जर कितें तुवें दिल्लें, भेटयता आमकां ह्या बलिदानां, तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्या सोबें. सर्वस्वांचे मोगाळ बापा, काणीक जावून तुका दिता, मानून तुगे दयाळ बापा, घालतो तांचेर तुझे बेसा. म्हज्या भाव भयणो, मरीच्या खतावेन काळजाक मान करून आमी पेटोवचें हें बलिदान सरपुरी दाद्या बापाक मानतरसल्यान जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या अनेके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. बो पवित्र बापा, भाग्यवंतांका मरेच्या निष्कळंक काळजाच्या परबे दिसा आमी भेटयता तीं देणी आनी मागणी दुखा मानो. ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं आमच्या पातकांच्या बक्षणे आमकां दी आनी आमचें काळजां सदां निर्मोळ सांबाळूंक तुज्या पवित्रत्म्याचो आदार आमकां फावो कर. ह्या आमी विनम्र काळजां मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्प द्विदारांनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळ्यांनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो
आनी आमच्या फायद्याचो भोवमान फावो आसलेले नित्यंकारी मरियेक आमी नमन करताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणतां तुका वंदितां तुजे कीर्ती परगटतां आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्रत्म्याचे कृपेन तुझे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासले प्रकाश तिने संसारा फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमसो सोमी ताचे उदेशी जीवृता निसर्गीन सो सगळो दुदळपान तुजी तोर महिमा वाकांता तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवीत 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 दरबार आमचो सर्वेस्वर तू सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंसर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय उंसर्गी तुका जय जय उंसर्गी तुका जय जय बापा खरोच तू पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण मी मागता जाऊं ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कसमरण सुसंग विचारी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जाता आसताना खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातल्यान पियेयात ही म्हज्या रगताचे खास नव्या आनी सस्नीक कराराचे हे रगत पातकांच्या बोगसांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सो गोड परगटोया सोमिया जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर जीवन पण आमी तुझ्या येण्याक सोमिया जेजू आमी बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुन्हा जिवनपणासो आम्ही भक्ती भेटे उघडे आस करता आनी हो जिवितचो उंडो आनी सिरवणीचे काल तुका समर्पिताव तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा सुमेस्तांक पवित्र प्यारवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवय सुमेज उगडे आसकर आनी फ्रांसीस आमच्या भगन बापा पिटर पावलांच्या गोवळे बापा आनी सगळे ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितुभोगान वाडय पूण जिवनपणसो बरोस धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या पद जडे मुखामोळ पळोवंक फावो कर
आपा सुमेज तांची दया कर म्हणून मी मागता हांव खंय मरे देवाच्या माये संगती भगवान जुजैती सपती भगवान धर्म दोतो आनी सर्व काळी तुका मान उडय आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोबो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक प्रणाम सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमचें खाळीस देवाच्या मोगान आनी पेऱ्याच्या मोगान भरलेलें जावं दे म्हण मागोन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी जाता तशी संसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशे आमचे पातकां बगस आनी आमकां कांय पडूंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्त कायम कदी सर्गीचें बाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्त जे येणे बरवशान अत्रे तेळ्याक आमकां तुज्या उदाहरणा कोलतेन सर पातकान दिसुताय आनी सर्व आकारान दे वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र बिच्या भगवंताचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक फुटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवड सरयताय ससनाच्या ससना आमेन सोम्याची शांती सरांका तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसू एकामेकाक शांती दिया देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळतकर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळतकर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळेच्या जिवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली अत्मी कुंभगाराचें विधान मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रमेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता हांव सर्वस्तुप्रास तुजो सड मोग करता आनी तुका म्हज्या अत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी अत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तांव केदींकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन तुकार गांदिता उपकार तुजो बावुडता धनिया तुका ना वाडता कळजा मोनांदीन वसता शेतांतल्या फुलां प्रास मुंजा ती सुकण्या प्रास पोरत्या मोगान पोसला सोम्या सोबीत प्रकृते प्रासंत्रळी तारा प्रास सोबायेन माखा नेठयलाय सोम्या तुकार गांदिता
उपकार तुझो बावुडता धनिया तुका ना वाडता काळसा मनान दिन वासता ही सगळी गणिता मरे आपल्या काळजांत जगून दवरताली आनी आपल्या अंतस्करणांत नियाळताली प्रार्थुया सर्वेस्परा बोकन वळ्या बापा सर्वणेच्या पवित्र गुटान आम्ही वांटो घेतला ह्या तुझ्या मोगाच्या सुबाम देण्या खातीर भगवदांक मरे भशेन आनी तिच्या आदारान तुझ्या दैवीक जिवितान वाडोवंक आनी आमच्या काळजांनी सदां तुका वाखणोंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सर्पद्वेदा देव बाप पोत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वो सोनेयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता देवाचे कार्मेल सभेनिचे नोव्यान हे भगवंती देवाचे मये आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखाणटाव आपणाक चरणदसे म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली जेजून तुज्या पुतान कुर्सारूम कोलतना आमची आवय जावन दिली कार्मेल गुळ्यार मठवशांनी तुका तांची आवय आनी सर्वत्र म्हूण मानून घेतली गरजे एकांत वेळार ताणें तुका कार्मेलाच्या फुलां स्वादी दाखवले सर्गींच्या वय बाबा दैवीक माये कोण ना तुजे परी भोळे माये खत नातले अंकवारी कार्मेल तांच्या आदारा पाव आमकां ये दर्या सुखरा म्हूण परातले आनी तूं तांकां पावली आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्यार दृढ पतेनेन आनी थीर भरवशान तुजे सरशीं आमी येतांव आनी आमच्यो सर गरजो तुज्या बरे फार जेजू मुखार दवरतांव मुरेच्या कथावरी काळजाचें फेस्त करचें ह्या संदर्भी आमी मुरेचो आदार मागया तिचे बरे आनी तिच्या पुता जेजू बरे आमच्या काळीस खलतें बळें पवित्र देवाच्या आनी मोगाच्या देवाच्या आनी पेऱ्याच्या मोगान भरलेलें जावं दे म्हूण सांगत आस मरी आमी ह्या दुखाच्या कोणांत आसतना आमकां पळयता आनी आमच्या सांगाता तीय दूख पावता आमचे वयर आमच्या ह्या संवसाराक आयलेली मारेकार पिडा वेगिन्स नाच जावन दी सगळ्यांक बरी भलायकी मेळोवन दी म्हूण मुरये माये कडेन आमी मागया उगडास कर ये भोव दोयाळे उखार मुरये तुज्या आसल्याक दवरलो तुजो आदार मागुल्लो तुजे मध्यस्थ सोदुल्लो कोणपणी कुमोक मारनासतना गेलो म्हूण केदेन्स कोणेंस आयकूंक ना हे पत्नी धैर्य खाण घेवन तुजे कडेन धांवून येता ये अंकवारीचे अवकारी म्हजे माये तुजे कडेन येता पातकी आनी कंटेस्ट तुजे मुखार रावता मनीस सद्या देवभूताचे माये म्हजे मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजे काकुळतेन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागता तें म्हाका दी आमेन नमाल म्हळ्यार कृपे मरले सुगुतीजे सांगता आस्त्रेय भितर तूं सदैव आनी सदैव हें फॉल कुशीचें जिजो भगवती मरे देवाचे माये आमा बापयां खाती विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा बसत विनती कर नमाल म्हळ्यार कृपे मरले सुगुतीजे सांगता आस्त्रेय भितर तूं सदैव आनी सदैव हें फॉल कुशीचें जिजो भगवती मरे देवाचे माये आमा बापयां खाती विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन कार्मेलाच्या सुंदर रणये बसत विनती कर नमान मरे कृपे मरले सुमतीजे सांगता आस्त्रेय भितर तूं सदैव आनी सदैव हें फॉल कुशीचें जिजो भगवती मरे देवाचे माये आमा बापयां ते विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या बळार आमेन कार्मेलाच्या सुंदर राणी बसत विनती कर हे भगवती मरिये कार्मेल राणये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमच्या खातीर म्हाका दळ्ळ्या सर्व उपकारांक अर्घ्या दिता वडा पातयेन तुजी पेतीन केल्ल्या सर्वांक कश्ट अनुवरांतली वायटा विघ्नांतली तुवें राखल्या देखून आनी आमच्या सर्गस्तांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्या देखून
तुका आमी दिन वाजताव हे घडये आमी तुजे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासे रावून सर्गीच्या सुखाक पावोंक आमकां भोव कर म्हूण मागतांव तुज्या आनी तुजे हाती आसलेल्या जेजू बळखाच्या कृपे वरवीं आमेन. तुमकां सर्वांक मुरेच्या कथा विकर्जाच्या फेस्ताचे उल्लास हांव पाठयतां आनी बरो दीस मागतां. Sagli sagden tujha utsarat mya mohcha anan mori yeso tujhe ma yeso आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्वाचे नवी आमेन.